मिसाच्या सुरवातेक गायन घेवया सर्वेस्पराच्या मंदिरान. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयज आख्खी पवित्र सभा आंकवार मारयेचो निश्कळूंक गोर संभोग ही दोबाजीक परब समोर उमता. ही परब जावन आसा आमच्या भावार्थाचें एक सोत डॉगमा आमी इंग्लीश भाशेन म्हणटा. किरीत भाशेन आंकवार मारया आपल्या आवयच्या कुसव्यान संभोवली तेदना पासून पातका विणे देवान तिका सांबाळली, कित्याक ती देवाच्या पुताची आवय जावची आसली. ही परब आयज आमी करतना किरीत भाशेन आमकां सगल्यांक पातका विणी सांबाळच्याक, आमकां सगल्यांक कुरपेन बोल्लोली करच्याक, आमकां सगल्यांक पवित्र करच्याक देवाचो आदार ह्या मिसा भेटेन आमी दर एकल्याक मागुया. ह्या वेळार हे मिसा भेटेन कितें आमी मागूंक आयल्या, कितें आमी ओतरेकता, कितें आमी आमच्या जिवितांत सोदता तें ह्या वेळार जेजूक आमी सांगुया. हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. सगळीं बरोबर म्हणया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून सदांच सांगवार मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव, आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोम्या काकलूत कर. सोम्या काकूत कर. ह्या वेळार देवाची तुस गावन आमी मोहिमा गायतल्यो. शांती ताच्या इष्टांक संसारी सर्वेस्परा देवा सुर्गीच्या राया सोर पदवेदार देवा देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता.
सोद आमी तुका वाखाणटा. Mój देवा उत्सर्गीयानी शांती ताच्या इष्टा संसारी. Sogna Gesù Cristo, Bapacia eknat sputa. Sogna Deva, Deva Cesheli. Tu संसाराचे पाप काढाय आमची काकणूक कोर. तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे. Mój देवा उत्सर्गीयानी शांती ताच्या इष्टा संसारी. कित्याक पवित्र आत्म्या संगाती देवा बापाचे मोहिमेन Gesù Cristo. Eklos tu Bóg, eklos tu Ismor, eklos tu Ormismor. Mój Deva उत्सर्गीयानी शांती ताच्या इष्टा संसारी. प्रार्थूया. ह्या मिसाची तेसांव सोपून गेल्ल्या ग्लेन परेरा हाका सुर्गीचें सूख मागोवंक हे मीस हांव भेटयतां. तशेंच मागुया जुल्म दीस पाळटल्या कार्ल्टन फर्नांडीस, सायमन आल्मेदा, कोसेसांव डायस हांचेर देवान भरपूर आशिर्वाद घातल्या पुरो म्हूण ह्या मिसा भेटेन आमी मागता. तशेंच सोपून गेल्ल्या प्रिसिला लुईस हाका सुर्गीचें सूख फावो कर म्हूण मागता. तशेंच बरी भलायकी आमी मागुया आमचे बाबा सावियो डायस, जोकी परेरा आनी स्विडन तांकां देवान पिकोवणी फावो करून बेगानूच आपल्या वावराक परतून हाडल्या पुरो म्हूण मागुया. सर्वेस्परा ओर्चित देवा, मनीस जावच्या तुज्या पुताक फावो तसली आवय दिवचे खातीर त्याच पुताचें मरण आदी फुडेंच तुवें दोळ्या मुखार दवरून आंकवार मारयेक तुवें गर्भ संभोवांत निश्कोळूंक केली आनी तिका पवित्र आत्म्यान भरून तुज्या देवीक जिवितान घेतली. हे तुजे अपूर रोचणे खातीर संतोशाच्या उमाळ्यांनी आमी तुका वाखाणटा आनी तुवें आमकां निर्मिलाय तें काम तुजे मोहिमेक फावो ते भाशेन आमी करच्याक आमकांय मारये मायचे विनवणेन दिसान दीस अदीक निर्मळ आनी पवित्र कोर म्हूण मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्परा देवान आदामाक उलो करून विचारलें, तूं खंय आसाय? ताणें जबाब दिलो, तुज्या पावलांचो आवाज हांवें पोरसांत आयकलो आनी हांव विंगडो आसा म्हूण भियेवून लिपलो. देवान विचारलें, तूं विंगडो आसाय म्हूण तुका कोणें सांगलें तर? हांवें आडवाडलोल्या रुखाचें फळ तुवें केलें बी कितें? आदामान जबाब दिलो, तुवें म्हज्या सांगाताक बायल दिलोली. तिणें त्या रुखाचें फळ म्हाका दिलें आनी हांवें तें केलें.
तेन्ना सर्वेस्परा देवान बायलेक विचारलें, तुवें कितें म्हूण केलें? बायलेन जबाब दिलो, सर्पान म्हाका ताळणी हाडली देखून हांवें तें केलें. तेन्ना सर्वेस्परा देवान सर्पाक म्हटलें, तुवें अशें केलां देखून सगळ्या गर्वाशी जनावरां आनी रानवट जनावरां परस तुजेर व्हड शिराप पडूं. सगळ्या तुज्या जिवितांत तुज्या पोटार तूं चलतलोय आनी धूल खातलोय. आनी तुजे आनी बायले मोदें आनी तुजे संस्ती आनी तिचे संस्ती मोदें हांव दुस्मानकाय घालतलों. ती तुजें मस्तक माडयतली आनी तूं तिचे कोंतेक चापतलोय. आदावान आपले बायलेक जीव अशें नांव दवरलें, कित्याक ती सगळ्या जिव्यांची आवय. देवाचें उतर हें. देवाचे उडोपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब, सर्वेस्पराक नवें गीत रोचून गायात. सर्वेस्पराक रोचून गाव नवें गीत सुंदर सोबीत. ताणें केलीं ओचोऱ्यां उजव्या हाताच्या बळान आनी पवीत बावल्यान जैत व्हरून सोडवून दिली. जबाब, सर्वेस्पराक नवें गीत रोचून गायात. इस्रायलाचे कुलयेताय आपलो तीर विस्वाशी मोग मनान धरून सर्वेस्परान आपली सोडवण परगोटली. राष्ट्रांच्या दोळ्या मुखार आपली नीट दाखोवन दिली. जबाब, सर्वेस्पराक नवें गीत रोचून गायात. भाग्योंत पावलून एफेसकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, देवाक आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या बापाक वाखाणणी, कित्याक ताणें आमकां क्रिस्ता सोवें सर्गेच्या सगल्या आत्मीक देण्यांनी भरल्यांत. संवसार रचचे आदीं आपणा मुखार पवित्र खोतावीन आनी मोगान भरलोलीं जावूंक देवान आमकां क्रिस्ता सोवें वेंचून काडल्यात. जेजू क्रिस्ता उद्देशीं आमी आपणायलोलीं भुरगीं जावचीं म्हूण ताणें आदीं फुडें थारायलें. देवाचे कृपेची उदार येवजण ही आपल्या मोगाच्या पुता सोवें आपणें आमकां भलेपणान फावो केल्ले आपले कृपेची मोहिमा आमी वाखाणचे खातीर देवान अशें केलें. देव आपले खुशे प्रमाणें सगळें थारायता आनी चलयता, तर ताणेंच ह्या आपल्या पूर्व निर्माणा प्रमाणें आमकां जेजू सोवें आपली म्हूण वेंचून काडली. ताची मोहिमा आमी वाखाणचे खातीर क्रिस्त येवचे आदींच ताचेर भावार ठेवतली परजा जावूं ताणें आमकां आदीं फुडें नेमली. देवाचें उतर हें. देवाचे उडोपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पराक सोयसो, सर्वेस्पराक सर्वेस्पराक सोयसो, सर्वेस्पराक सोयसो, सर्वेस्पराक सोयसो. नमान मारये कुरपेन बोललोले, सर्वेस्पर देव तुजे सोवें सदैव गे तूं ओस्तोऱ्या मोदें. सर्वेस्पराक सोयसो, सर्वेस्पराक सोयसो, सर्वेस्पराक सोयसो, सर्वेस्पराक सोयसो. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवें आसूं. लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. सोव्या म्हयन्यांत नाजारेत नांवाच्या गालिलियांतल्या शारांत देवान गाब्रिएल दुताक एके आंकवारी सोशीन धाडलो.
दाविदाच्या गोरण्यांतल्या जुजे नांवाच्या एका दादल्या लागीं तिका लग्नाचें उतर जाल्लें. आंकवारीचें नांव मारिया आसलें आनी तिचेशी भितर वचून देवदूतान म्हणलें, नोमान कुरपेन भरलोले, सोर्वेस्पोर तुजें सोवें आसा. ही ताचीं उतरां आयकून ती एकदम घाबरली आनी हें नोमान कसलें जायत तें चिंतूंक पडली. पूण दुतान तिका म्हणलें, भिवू नाका मारये, देवा मुखार तुका कुरपा मेळ्ळ्या. आयक, तूं गोरबेस जातली आनी एका पुताक जल्म दितली आनी जेजू हें नांव तुवें ताका दवरचें. तो व्हड जातलो आनी ताका परमेश्वराचो पूत म्हणटली आनी ताच्या बापाय दाविदाच्या शिवासन सोर्वेस्पोर तो देव ताका दितलो आनी तो जाकोबाच्या गोरण्याचेर सासनाच्या सासनांक राज चलयतलो आनी ताचें राज केन्नाच सोंपचें ना. मारयेन देवदूताक म्हणलें, म्हाका दादल्या लागीं कसलोच संबंद ना म्हणटोच हें कशें घडटलें? आनी देवदूतान जाप दिवन म्हणलें, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी परमेश्वराची सोक्ती तुजेर सावळी घालतली. ह्याच खातीर तुजे तावन जल्मतलो त्या पवित्र भुरग्याक देवाचो पूत म्हणटली. आनी पळय, तुजे सोयरे एलिझाबेथीन जाणटे पिरायेर एका पुताचो गर्भ सांबाळ्ळा आनी वाजती म्हणटाली ती आतां 6व्या म्हयन्याची आसा, कित्याक देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. तेन्ना मारयेन म्हणलें, ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकून, जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा पोरमणे. आनी देवदूत तिचे सोरशिल्लो कोडसरलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वखणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयज आमी आंकवार मारयेच्या निश्कळूंक गोर संभवाची दोबाचीक परब समोरमता. 7व्या शेंकड्यांतावन ही परब हें देवोत्सव आंकवार मारयेच्या निश्कळूंक गोर संभवाची सुरू जाली. त्या मेरेन तावन वेगवेगळ्या वाठारांनी ही परब करताली. पूण 1854 ह्या वर्सा पापसाहेब पायस नवो हाणें आंकवार मारयेचो निश्कळूंक गोर संभव एक भावार्थाचें सोत डॉगमा म्हूण परगट केलो. उपरांत 4 वर्सांनी 1858 वर्सा 14 वर्साचें बनदेत नांवाचें भुरगें लूट शारांत ताका आंकवार मारया दिश्टी पडली. जेन्ना ती दिश्टी पडली तिका आनी हें भुरगें 14 वर्सांचें दुसऱ्या आपल्या बरोबरच्या भावा भयणांक हें दर्शनाची सोजमणी दितालें तेन्ना तांकां तें सोजमो नासलें. उपरांत आंकवार मारया तिका दिश्टी पडली आनी तिणें म्हणलें, आय एम द इमॅक्युलेट कन्सेप्शन. आंकवार मारया खूद सांगता आपूण ती निश्कळूंक गोर संभू. प्रितीच्या इश्टानो, आंकवार मारयाक आपली आवयच्या कुसव्यांतावन पातका विणे देवान सांबाळलोली, कित्याक ती देवाच्या पुताची आवय जावची आसली. त्या पासत केदें व्हडलें बाग आंकवार मारयेक देवान फावो केलें. आपल्या आवयच्या कुसव्यांतावन तिका मूळ पातकाचें खोत नासलें. देवान तिका खेरीत भाशेन पवित्र सांबाळलोली, कित्याक ती ताच्या पुताची आवय जावची आसली. आयचे शुभ वर्तमानान पळयलें जाल्यार गेब्रियल दूत तिचे सोशी येता आनी तिका म्हणटा, नोमान कुरपेन बोल्लोले, नोमान कुरपेन बोल्लोले. ही कुरपा देवान तिका फावो केल्ली, कित्याक ती देवाच्या पुताची आवय जावची आसली. आनी उपरांत ती म्हणटा, होय, जावं म्हजें सोवें तुज्या उतरा पोरमणे, जावं म्हजें सोवें तुज्या उतरा पोरमणे. देवाच्या ह्या आपोवण्यांक ती होयकार दिता.
देवाच्या उल्याक ती होय म्हणटा. आनी उपरांत आमी पळयता आंकवार मारिया जेन्ना आपले मावशे भयणीक इलिझाबेथीक भेट करूंक वेता थंयसर म्हणलेलें आसा, म्हज्या कुसव्यांतल्या बाळकान खुशालकायेन उडी मारली. ही खुशालकाय आंकवार मारिया दुसऱ्यांक वाडटा. प्रितीच्या इश्टानू, आयज आमी परब करतना किरीत भाशेन आमकां आंकवार मारये भाशेन पवित्र कुरपेन बोल्लोली जावंक उलो आसा. किरीत भाशेन ह्या आद्वेंताच्या काळार किरीत संदी आमकां मेळटली पातकांचें बोगसणें मागूंक कुमसाराच्या साक्रामेतांतल्यान. आमचे पातकी स्वयं सोडून हे कुमसाराच्या साक्रामेताचो आदार घेवन एक नवें जिवीत आंकवार मारये भाशेन पातका विणे तशेंच कुरपेन बोल्लोलें आनी पवित्र जिवीत सारूंक आमकां ह्या मिसा भेटेन कुरपा आनी बोळ मागुया. सगळीं उबी रावया. आमचो भावार्थ ह्या वेळार आमी उचारतले. सगळीं बरोबर म्हणया, सोत मानता देवाक, सोर पदवेदार बाबा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबाळलो, आंकवार मारयेंतान जल्मलो, पोंस पिलाताका ताणें कोश्ट सोंसले, ताका कुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गाक चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तांची जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकदार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. बसूया. गायन घेवया निश्कळूंक निर्मळ उंडो. मोच्या भयणी भावांनो, हें मोचें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या न्याके पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर देव मानून घेवं. भोव पवित्र बापा, आंकवार मारयेच्या निश्कळूंक गोर संभवा पासत तुका दिन वासून हे वाकाणणेचें बलिदान आमी तुका समर्पिता. ताचे वरवीं सोर गुन्यांवांतली आमी दिसान दीस मेकळीं जावं आमचें निर्मळ जिवीत तुका मानता तसलें वाकाणणेचें बलिदान जावंक पावूं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी आनी सोर थाय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भोव भाग्योन आंकवार मारयेक जेन्ना
तिची आवयन आपल्या कुसव्यान सांबाळली तेन्ना मूळ पातकाच्या सोर कोतांतली तुवें तिका खेरीत मोगान निवारलय आनी कुरपेचे बोरतेन पवीत केली. सगलो अपराध आमचो काडून उडोवंक निर्मिल्लो निश्कोळूंक निरअपराधी मेंढरो तुजे कुशेन मनशां सोयंबान जावचो आसलो खरो पूत आंकवार मारयेचो. देखून तुज्या पुताक फावो तसली अपूर अजापां तुवें आवय रुचली. अशें ही तुजी धूव जावंक पावली ओरोम आनी कुणा पवीत सोबेची. जेजूचे खोत मिरी नासलोले रुपवंत पोतिनीची तुज्या भुरग्यांच्या दोळ्या मुखार पवित्रायेचो आसरो करून दवरची निश्कोळूंक आंकवारी परस उत्तम वर्ती दुसरी कसलीच रोसना तुवें येवजिल्ली कदींच भायर सोडली ना तुज्या हातांतली. आनी तुजे पोरजेक तुवें बरेंपण आनी दया मागतली अदीक श्रेश्ठ शारोतीन मेळची ना दुसरी. देखून तुज्या दुतां भोगतां सांगाती संतोशाच्या उमाळ्यांनी तुजी स्तुती आमी गायता. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पोर तूं सर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उंच सर्गीं तुका जय जय सर्वेस्पराचे नांवे येता ताका जय. उंच सर्गीं तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित. तूंच सगल्या पवितपणाची जोर तुज्या पवित आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित कोर म्हणून मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोची. तेच पुरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नवे आनी सासणीक कोराचें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. पयलो जबाब दिवन भावार्थाचो गूट पोरगोठुया. सोम्या जेजू तुजें मरण आमी समोर उमताव. तुजें पुनर्जिवनपण आमी पोरगोडटाव. तुजे येण्याक आमी ओतरेकताव. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समोर पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिन वाचताव. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सोमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणाची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हणून मागता. आंकवार मारी देवाचे माये सांगाती बागयोन दोन दुतां आनी सोर काळें तुका मानवल्या त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहीम मागोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन सगलीं बरोबर म्हणया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी.
आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेक पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सोंसके आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरुंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूट कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूट कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सोगली आमी सुभागी. सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थूया. बापा, ओसोऱ्या विस्मितांच्या घोडणारा बागयोन आंकवार मारयेन तुज्या भोव पवित्र पुताक आपल्या कुसव्यान घेवचो आसलो देखून तुवें तिका मूळ पातकाच्या कोटांतली निवारली आनी तुज्या जिवान सुबामपणी बोल्ली. त्याच तुज्या पुताक ह्या संवसारांत आमी घेतांव देखून ताचे वरवीं आमकांय दिसान दीस अदीक निर्मळ आनी पवित्र कोर आनी उतरां व्हरत्या जिविताचे बोरतेक आमकां पावय. हें आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. ह्या वेळार पवित्र संस्कारा मुखार थोडोसो वेळ आमी सारतले.
जेसू ओलपाय आमची काळजां तुझ्याच मोगान बघूंक आमी तुका सासणाच्या सासणा ओलपाय आमची काळजां तुझ्या मोगान बघूंक आमी तुका सासणाच्या सासणा आमचो सोमी आमचो दोनी आमकां कुरपा फावो करतलो आमकां पवित्र करतलो आमचो सोडवणदार आमचे मुखार आसा काल्तिकायेन ह्या आमच्या सोम्यांक मान बागोवन नमस्कार करुया नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता मोगाच्या भयणी भावांनो सगलो आशिर्वाद सगलीं बेसावां सगलें बरेंपण आमच्या सोम्या जेजू कडसून आमकां मेवता आमच्या जिवितांत फावो जाल्ल्या सगल्या बरेपणा पासत ह्या वेळार जेजूक आमी आर्गां दिनवास दिवया आमच्या जिविताच्या देण्या पासत देवाक मोहिमा दिवया खेरीत भाशेन आयच्या दिसा 2 दीस समोर उमतले आमचे भाव कार्ल्टन फर्नांडीस सायमन अल्मेदा कोसेसांव डायस ह्या आमच्या भावांच्या देण्या पासत जेजूक दिनवास ओपुया तशेंच आयच्या दिसा जायतीं आमचीं भावा भयणां आपलो जल्माचो दीस पाळटात आपल्या काजाराचो वार्षिक दिसाचो उगडास करतात तांच्या जिविताच्या देण्या पासत तांच्या कुटुंबांच्या देण्या पासत आमी देवाक आर्गां दिवया देवाक वाकांटा सगल्या काळजान देन वासता जिव्या देवाक वाकांटा सगल्या काळजान देन वासता अखेरीत वेळ आमी एपिडेक लागून ही उपरासलेले परिस्थितीक लागून कश्टवतल्या आमच्या भावा भयणां पासत मागुया
पिडेक सांपडोन जायतीं आमचीं भावां भयणां हॉस्पिटलांनी तशींच घरा कोश्टवतात. तांकां जेजूच्या हातान घालुया. बेगीनूच तांकां बेकोणी फावो जावं. एपिडेक लागून जायतीं आमचीं भावां भयणां कामां ना जावन बेकार उरल्या. जायत्या आमच्या भावा भयणांक जेवणा खाणाक लेगून त्रास जाला. तांचेय पासत ह्या वेळार आमी मागुया. किरीत भाशेन आमच्या गांवची भावा भयणां आसात. ही परिस्थितीक लागून तांच्या जिवितानूय दूख भितर सरलां जाल्यार आमच्या गोंयांत, इंडियेंत, अमेरिका, ब्राझील, कॅनडा, रशिया, UK, फ्रांस, इटली, स्पेन, जर्मनी, आफ्रिका, मोजांबीक, गल्फ ह्या वाठारांनी रावतल्या आमच्या भावा भयणांचो उगडास आमी करुया. तांकां आमी जेजूच्या हातान घालुया. किरीत भाशेन एपिडे वेळार हॉस्पिटलांनी तशेंच दुसऱ्या जाग्यांचेर वावुरतल्या आमच्या भाव भयणांचो, दोतोरांचो, नर्सींचो, हॉस्पिटलांत वावुरतल्या दुसऱ्या भावा भयणांचो उगडास आमी करुया. तांकां खेरीत कृपा आनी बळ मागुया. सोर पदवीदारा आनी काकलूत सारा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रिमीत मोग करताय. संवसारभर एपिडेक लागून कश्टवतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती तूं गोंडवाळायेन आयकून घे. ही आवचीत सुरू जाल्ली पेस पिडा नियंत्रणाखाल येवंक एपिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बळ आनी सोक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सोशी येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्यांक एक गुणादीक वखद बेगीनूच मेळ्ळ्या पुरो म्हणून मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेचो उजवाड तांकां फावो कर. हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. जेजूचो आशिर्वाद घेवंक तयार जावया. Soglia camca dolce
संकोष्टांतली सदांच निवार लेसोंगाल गीतोर गोराब्या संकोष्टांतली निवार कुर्बी बोरीत सायबिणी आमी तुझी ओस्कोत बुरगी गोटाय देगे माई आमकां तुझ्या देरा सांबाळ सोंगात कुर्बी बोरीत सायबिणी आमी तुझी ओस्कोत बुरगी गोटाय देगे माई आमकां तुझ्या देरान सांबाळ सोंगात